Welcome back to Hinkowa News. The renovated Hanuman Natya Graha in Mapsa has reopened, offering upgraded facilities for artists and audiences. The modernized theatre will host professional dramas, cultural programs, and community events, reviving Mapsa's vibrant performing arts scenes. नाटकाक दाद दिवपी आसात, ज्या पद्धतीत संगीत नाटक आसतलें, ऐतिहासीक नाटक आसतलें, प्रोफेशनल नाटका खातीर लोक मुद्दामून ते नाटक पळोवपाक येता. हांव खरोखरूच तुमची खूप खूप तोखणाय करता, कारण संस्थानाची तांच्यांनी आपल्या देवस्थानचे पयशे ह्या नाट्यगृहात घातल्या आणि लोकांक अशा पद्धतीची फॅसिलिटीज अवेलेबल करून दिल्या. त्या खातीर खरोखर मनापासून सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे खूप खूप अभिनंदन. खूप कमी लोक संस्थानाचे कदाचित बरें काम करता जाल्यार सपोर्ट करतात, टिका करपाक खूप जाण असतात, पण जेन्ना कन्स्ट्रक्टीव काम करतात तेन्ना सपोर्ट करप हे गरजेचें आसा. ल्हानशा हातूंतल्यान जवळपास 750 खुर्च्यो ह्यो जर हातूंतल्यान एकोमोडेट जाता. हांव पळयता की आमच्या रवींद्र भवनात फक्त 800 आसा, म्हणजे हेच्या पेक्षा 4 पटीन व्हडलें आहा. आनी फक्त चेअर्स पळोवंक वचत जाल्यार भितर 800 चेअर्स दिसता. कॉम्पॅक्ट जरी असले आसत जाल्यार 750 खुर्च्यो आसतना एक बऱ्या पद्धतीचो लूक, AC, साऊंड सिस्टम खूप बरी अशी तेंच्यांनी अवेलेबल करून दिल्या. तांच्यांनी उलयता आसतना आनी अध्यक्षानय बी म्हाजे कडेन म्हटलें की आमी सरकारा कडेन प्रस्ताव मांडला. फाटले आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसतना तेंच्यांनी प्रस्ताव दिला. म्हाकाय मदीं दोनदा तेंच्यांनी याद केली की आमकां सरकारा कडल्यान कितें तरी मदत जावपाक जाय. एक्चुअली तशी पळोवंक वचत जाल्यार प्रोफेशनल चलोवपी नाट्यगृहा खातीर आनी प्रायवेट आशिल्ल्या नाट्यगृहा खातीर वेगळी स्कीम ना, पण म्हापशाकारांच्या आग्रहात्सव आणि तुम्ही दिल्ली लोकांक सेवा खंय तरी सरकारा कडेन कमिटमेंट करचो पडटलो. सरकाराचो कार्यक्रम आमी फुकट घेवपाक तुमकां अवेलेबल बीन दिता, हो खंय तरी एखादो एग्रीमेंट करून हांव एक प्रॉमिस हांव त्या खातीर म्हटलां. पयलीं हांव थोडीशी स्कीम ना, बट त्या स्किमीच्या भायर वचून आमकां तुमी सरकाराक केन्ना तरी आमचे कार्यक्रम आसतले अशें आयोजन करपा खातीर दिता. हे जर तुमी एखादो सरकारा बरोबर एग्रीमेंट केलो आसत, म्हाका म्हापशेचो आमदारूय बी रिक्वेस्ट करतालो की आमकां स्पेशली हांकां मदत करपाक जाय, कारण आमी आमच्या म्हापशांतलें रवींद्र भवन काय अजून पर्यंत बांदूंक ना आनी बांदूंक ना म्हाकाय खबर आहा. आनी बांदता म्हणसर म्हाका दिसता आनीकूय थोडोसो टायम वयतलो, बट चुकी म्हाजी ना, जागेची आहा. जागा अजून अवेलेबल जावंक ना. जाल्यार बरेच जाण म्हणटले की ते सरकार तयार आसा, बट जागा अजून फायनलायज जायना, जागा अजून मेळना. त्यामुळे ती जागा आमी आयडेंटिफायड घेतले आनी बांदतले, म्हणजे म्हणटा फुडली 2 वर्सां लागतली. पण ह्या पिरियडात म्हणजे म्हापशाच्या आमदाराचें म्हणणें आशिल्लें की जाता आसत जाल्यार एक सरकारा बरोबर थोडोसो टायअप करून आमी तांकां मदत करपाचो विचार करपाक जाय. आजच्या घडीक हांव एक नक्की सांगता, कितली मदत ती डिक्लेअर करिना, पण तुमकां आमी सरकारांतल्या आमच्या आर्ट एंड कल्चर आसत किंवा बाकी खंयच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन तुमकां फायनान्शियली मदत ही आमी करता, इतली हांव जाहीर करता. कशी करप तें एकदांचें ठरयता आमदार अध्यक्ष तुमचो बसून, कशी करप हें आमी ठरयता आनी त्यानुसार ती मदत करता. कारण शेवटी एंटरटेनमेंट लोकांचो करप आनी एंटरटेनमेंट जाका आमी म्हणटा हॅपीनेस इंडेक्स वाडपा खातीर नाटक आसतले, पिक्चर आसतले आनी तियात्र आसतले हे पळोवप तितकेच म्हत्वाचें आसता. सांस्कृतीक कार्यक्रम हे तितक्याच पद्दतीन म्हत्वाचे कार्यक्रम करपा खातीर आमकां सातत्यान अशा पद्दतीन ह्या कार्यक्रमाची मदत जाता. आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर हांव उलयता आसतना आनी एक गजाल मुद्दामून म्हणजे एकंदर हो कार्यक्रम तेंच्यांनी म्हज्या खातीर थोडोसो फुडें व्हेलो, त्या बद्दलूय बी हांव तांकां खूब खूब अभिनंदन करता. आनी हनुमान नाट्यगृह हाजे पुराय समिती हाज्या खातीर तेंचें हांव अभिनंदन करता. हांव चड वेळ उलयना, परत एकदा फक्त एक गजाल मुद्दामून सांगता की गोंयांतल्या लोकांचो हॅपीनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर सरकार सातत्यान म्हणजे आपल्या तुमी जर पळयशात जाल्यार वेगवेगळ्या जाग्यांचेर फोंड्या आसतले, सांखळे आसतले, कुडचड्यार आसतले, काणकोणा आसतले, मडगांव आसतले, कलामंदीर आसतले, हातूंतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम आमी सदोदीत लोकांच्या मुखार दवरता. आनी सरकारान जर हाज्या फुडें म्हणजे जर ओपनली आमी कार्यक्रम करपाचें थारायलें जाल्यार त्या कार्यक्रमाचो लाभ म्हापशाकारांकूय मेळटलो हें हांव नक्की डिक्लेअर करता. म्हणजे सरकाराच्या रवींद्र भवनांतल्यान जो कार्यक्रम जातलो तो कार्यक्रम आमच्या हांगा रवींद्र भवन जावच्या पयलीं तो कार्यक्रमाचो लाभ म्हापशाकारांक ह्या हनुमान थिएटरग्रांत पळोवपाक मेळटलो हें हांव नक्की फायनलायज करता. कारण बरेचशे फावटी आमी आमचे कार्यक्रम इधर इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाच्या वतीन किंवा आर्ट एंड कल्चरच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन फ्री ऑफ कॉस्ट ज्या जाग्यार आमची रवींद्र भवनां आसा
त्या जाग्यार आमी सगळ्या लोकांक ते फ्री ऑफ कॉस्ट दिता, पण म्हापशाकार वंचीत उरता पळोवपाल्या पासून. त्या खातीरच हांवें म्हटलें की आमचो जर टायप एग्रीमेंट आसत जाल्यार तेन्ना आमी फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे सरकाराक तुमी न चार्ज करता, आमी म्हापशाकारा खातीर तो कार्यक्रम फुकट दाखोवप अशा पद्दतीचो एक एग्रीमेंट करून तो पळोवपाक तुमकां मेळटलो. म्हाका सदानंद दानोडे वयता आसतना कानान सांगून गेलो की इफी खातीरचोय कितें जाता आसत जाल्यार तांच्या खातीर कार्यक्रम पळोवचो. पण हांव म्हज्या एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांचे कडेन म्हाका दिसता बाकी स्क्रीन बट कितें तरी कार्यक्रम आनी कसो जाता हो पळयता. तोय कार्यक्रम तुमच्या खातीर कसो अवेलेबल जातलो हें पळोवन तोय कार्यक्रम एखादो तुमकां दिवपाक पळयता आनी तोय कार्यक्रम हांगासर आयोजन करुया. हांव आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान तुमी खरोखरूच म्हापशाकार खूब खूब खूश आसतले की आयच्यान परत एकदा हनुमान नाट्यगृह हे ओपन जाता आनी ऐतिहासीक वास्तू जिका एक बरो गोंयांत इतिहास आसा. कितलेशेच नाट्य कलाकार आनी संगीताचे धडे जेंच्यांनी ह्या हनुमान नाट्यगृहांतल्यान आपली पयली पायरी चडून जेंच्यांनी गिरयले आनी जेंच्यांनी गोंयानच न्हय पुराय देशभर सुद्दां नाटकाच्या कलेत आपलें नांव केलें असो इतिहास आशिल्लें हें हनुमान नाट्यगृह आज म्हज्या हस्ते परत एकदा इनॉग्रेट जाता. हें पळोवन म्हाका खूब खूब खोस भोगता. जेन्ना आमचे कार्यकारी मंडळान जेन्ना आमी 1922 म्हणजे 2022 जेन्ना निवडून आयले पयल्या फावट तेन्ना सगळ्यान जे आमचे वळखीचे आसले आमचे जे हितचिंतक आशिल्ले तेंच्यांनी सगळ्यात पयलीं आमकां सांगलें की हे थिएटर तुमच्या कारकिर्दीन AC जावपाक जाय, मिनिमम AC, तेज्या उपरांत सावंड सिस्टम आनी बाकीच्यो गजाली मागीर, पण ह्यो पयले जावपाक जाय. सो इतलो आमचेर प्रेशर आशिल्लो की खंयच्याय परिस्थितीन आमकां तें करपाक जाय. AC आनी सावंड सिस्टम हो बेजीक आशिल्लो. तितून रामनमीची नाटकां आशिल्ले, जायत्यो गोश्टी आशिल्ल्यो. ह्यो सगळ्यो मॅनेज करून आमी हे जे आतां आज जे नूतनीकरण जाला ह्या श्री हनुमान नाट्यगृहाचे ह्या जो हो आमी प्रकल्प पूर्ण केला, हेच्या पयलीं आमचे जे आदले जे कार्यकारी मंडळ आसले म्हणजे जवळ जवळ 1974-75 पासून ते आज पर्यंत ह्या आदल्या जे कार्यकारी मंडळांनी खूब हांगासर कश्ट घेतले. कारण हे अशें नाशिल्ले नुस्ती झापडां किंवा ते मल्लाचे माटो करून बांदताले, नाटकां करताले. हांव आतां सगळ्या रसीक प्रेक्षकांक किंवा कलाप्रेमी किंवा आमचे नाट्य वेडे रसिकांक सगळ्यांक अशी विनंती करता की तेंच्या भुरग्यांनी आमच्या हांगा श्री महानगर संगीत नाटक मंडळ जे कला विभाग आसा जो संगीत विद्यालय आसा तितून तेंच्यांनी तेंच्या भुरग्यांनी एडमिशन घेवचें, बरें शिकचें. हांगासर जायते जाण शिकून बरे व्हडले जाल्ले आसा, ते पंडीत सुद्दां जाल्ले आसा. अशें हांगासर शिकवण मेळटा तेंच्यांनी करचें. आनी जायते जाणांनी हांगासर आमच्या थिएटरान येवन आपले कला सादर करची, ज्यामुळे दुसऱ्या कलाकारांक किंवा दुसऱ्या भुरग्यांक तेजें प्रोत्साहन मेळून ती बी कलेच्या क्षेत्रान येवची.